घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां म्हणटागी साम चॅप्टर 32 वर्स 8. जायते पटी हे उतार आमी नियाळना सावन परतून ह्या सोमाराच्या दिसा हे उतार आज आमी नियाळटा आसतना हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. म्हणटागी उतार हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो. आज उतार आमकां म्हणटा हांव तुका शिकोवन दिता. संवसारांत आमकां जायते लोकांक शिकयलां जावं फ्रॉम तेन्ना फसलें हांव आनी पडलें हांव. आज तोच देव दाविदाच्या किर्तनांत आमकां म्हणटा की हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयतलो. हर एक दिसा तुवें धरची वाट हांव तुका कळीत करता. त्या दाळा तुवें म्हाका उलो मारूंक जाय तुवें म्हज्या लागीं रावोंक जाय. हर एक कश्टान अनवरांत दुखान इरारायन तूं म्हज्या सांगात रावोंक जाय. हांवच तुजो देव जातलो आनी तुज्या हाताक धरून आज हांव तुका चलयतलो. त्या भासोण्या खातीर आज देवाक आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया. एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी त्या सुमी अर्घ दिवन म्हणया वेळा कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन. कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन. विष्णु सुरासाते मोगा संदेशाळू दुखलेल्या खावे
बोक्साणी मोगान दिव दुबावा सावतय पावर जीव दौरून आयल्या सोम्या उपकारी सुर मागून कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन जिने निरासलेल्या बुरवशाचे घेण जाव अंतरांत असलेल्या उजवाड तुझो फाको दुखान बुडलेल्या संतोषावे जोड दिव आयल्या सोम्या उपकारी सुर मागून कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन म्हज्या मोगाचेर हे सकाळच्या वेळार अपूर्वायची टेस्टमनी आस्वात्र आयकूंतलें ह्या भावान दिल्ली टेस्टमनी 3.5 वर्सां जावन हांकां भुरग्यांचे देणे नातले आनी डॉक्टरान म्हणलें की भुरगे जावंक साध्यच ना जावचें ना म्हणून सदांच मागण्यान तेणें भाग घेतले देवान भुरग्यांचे देणे तांकां फावो केले 3.5 म्हयन्यान डॉक्टर म्हणूंक लागलो की ह्या भुरग्याक लंग्साचे प्रॉब्लम्स आसा त्या खातीर ह्या भुरग्याक रिमूव करचें पडटलें म्हज्या मोगाच्यान बावार्थान ताणें मागोवंक सुरू केलें बावार्थान ताणें मागोवंक सुरू केल्या वेळा 8 म्हयन्यांतच बाळन जायचें पडलें त्या दाळागी NICUंत ह्या भुरग्याक दवरले 3 वरांच्या मागण्याच्या वेळार बरोवसो दवरून येवकरिस्तांतल्या जेजूक उलो मारता आसतना त्या सुम्याची दैवीक कागद आयजाय चॅप्टर 30 वर्स 18 म्हणटा की हांव दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा प्रत्येक तरेन डॉक्टरान थंय कंडिशन बॅड आसा म्हणलें 3 वरांच्या मागण्यान रडोन देवा लागीं मागता आसतना तस रिपोर्ट डॉक्टरान फोन आयलो की भुरगे ऑल रायट कांय प्रॉब्लम्स ना आज ह्या भावाची अपूर्वेची टेस्टमनी आयकुया सुम्याक आमी दिन वाचुया अर्घ दिवया कित्याक देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना सर्व संगती देवाक साथ जावन आसा ह्या सकाळी चलता देवाक आमी अर्घ दिला वाकणला दिन वाचून आसा कित्याक हर एक कश्टांत हर एक दुखांत हर एक किरारेंत हर एक सलवणेंत आमी सुम्याची काकूत हर एक अनुभव करूंक जाय म्हळ्यार साम 121 वर्स 2 हर एक ताचो आदार आमच्या जिवितान येता हर एक ताचेर आमची नदर लावंक जाय ताचो आदार हर एक आमी अनुभव करून बावार्थान आमी थीर रावंक जाय ताची काकूत अनुभव करया आयच्या दिसा ही टेस्टमनी आयकुया आमी प्राइज द लॉर्ड म्हजें नांव जीवन हांव म्हाका भुरग्याचे देणे दिल्ल्या पासून हांव साक्ष दिवंक आयिल्ला म्हाका जावन 3.5 वर्सां जाल्लीं 3.5 वर्सां जावन आमकां भुरग्याचें देणे नातलें तशें आमी डॉक्टरा कडेन वचून चॅकअपांनी केल्लें तेच्या वेळार कळ्ळें मिसेसाक एडोनोमायसीस ऑर एंड्रोमेट्रिसिस आसा आनी ओवर स्टक जालां तशें भुरगे जावचे मस्तू पोंग आसा म्हणून तशें डॉक्टरांनी IUI करूंक सजेस्ट केल्लें तशें 3 IUI जाल्यो जाल्यार फेल जाल्यो आनी डॉक्टरांनी म्हळें IVF पळया ट्राय करया चान्सेस मस्त उणे आसा म्हणून तशें ताचे उपरांत ब्रदर प्रकाशाचे आमकां लिंक मेळ्ळें मागणें पळोवंक सुरू केलें आनी पिटिशन घालें वखद आनी पुरो सोडलें आफ्टर इल्ल्या तेंपानी बायल कन्सीव जावन 3 मंथ्स जाताना डबल मार्क टेस्ट पॉझिटिव्ह आयलें हाय रिस्क ऑफ डावन सिंड्रोम म्हणून आयलें मागीर डॉक्टरान म्हळें भुरग्याक एबॉर्ट करचें कंटिन्यू करचें बरें न्हय म्हणून परतून आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें ब्रदर वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी आफ्टर 1 मंथ एडवान्स टेस्ट करया डॉक्टरान म्हळें मागीर हांव सांगता म्हणून तशें मागणें करून जाल्लें आफ्टर 1 मंथ परतून वचून आमी टेस्ट केलें एमिनोसेंटिसीस म्हणून तातूंत नॉर्मल रिपोर्ट कांय प्रॉब्लेम ना
कंटिन्यू करयेत म्हणून आयिल्लें. ताच्या उपरांत येयत म्हणजे तेन्ना बायल बऱ्या चेडवा भुरग्याक बाळांत जालें. प्रीमॅच्युअर जाल्ल्यान आनी भुरग्याक डॉक्टरान म्हळ्यार लंग्स आणखी ग्रो जावनात, भुरग्याक NICUन दवरिचें म्हणून. दवरून मागीर सांगता म्हणून सांजेर इवनिंग बाळांत जाल्लें. नेक्स्ट डे तशेंच आमी मागोवन हाडलें. 3 वरांच्या मागण्यार आसतना अरावंड 3:15 डॉक्टर फोन करून सांगलें भुरगें नॉर्मल आसा, नॉर्मल वेंटिलेटरांनी काडला, नॉर्मल एअर ब्रीथ करन आसा. तशें इतले व्हड अजाप केल्ल्या देवाक आमी अर्घां दिता आनी ब्रदर प्रकाश टिमाक आमी आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. जाणेकले 5 बासोनी ह्या सकाळच्या सांगातान उसाऱ्याने म्हणया. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या बियातल्यांची दया करता. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8. सर्वेस्परच तुझ्या मुखल्यान वेतलो, तो तुझ्या सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 16. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां, तुजी वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. एझेकिएल चॅप्टर 34 वर्स 16. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो, वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो, घायिल्ल्यांचे गाय बांदतलो, पिडेस्तांक घट करतलो. जेरोमिया चॅप्टर 1 वर्स 8. तांकां भिया नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. आज तांकां भिया नाका. येवच्या कश्टाक, येवच्या दुखाक, येवच्या इरारेक, येवच्या कावजिणेक, येवच्या भिरांतीक आज भिया नाका. तुजी राखण करूंक तुजो देव, तुजो स्वामी, तुजो सोडवणदार तुज्या सांगाता आसतलो. त्या खातीर आज आमी त्या स्वाम्याचेर भरवसो दवरून धैर्यान जियोवया. स्वाम्या सांगाता. आज म्हज्या मोगाचेनू प्रत्येक तरां परत हांगाचे 2 टेस्टिमनी आयकुया. कशें बावडतान उलो मारता आसतना, कशें देवचित्र पात्योन आमी जियेल्ल्या वेळार, कशें येवकरिस्ताच्या बलिदानांत एक जावन त्या स्वाम्याक आराधन केल्ल्या वेळार कशें ताची सकत दिसान दीस आमी अनुभव करून येता. हांगाच ते परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव गोवासान उलयतां आनी टेस्टिमनी लेट दिल्ल्या पासत हांव देवा कडेन बोगसणे मागतां. हांव 26 गोवाक येवपाक भायर सरलो आनी म्हजी फ्लायट मास्कट टू बॉम्बे आनी बॉम्बे टू गोवा आसली आनी बॉम्बे RT-PCR टेस्ट आसतलो म्हूण सांगलें. हांव भियेलों. हांवें देवा लागीं मागलें म्हाका तूं राख आनी सांबाळ म्हूण. आनी म्हजी बॉम्बे टू गोवा फ्लायट बोर्डींग टायम 4 o'clock आसलो. हांव मातशें भियेलों कित्याक इमिग्रेशनाक जायतो लोक आसलो. हांवें मास्कट टू बॉम्बे फ्लायट ब्रदर प्रकाशाचें आफ्टरनून प्रेयर डावनलोड करून हाडलोलें. तें प्रेयर हांवें इन फ्लायट आयकलें आनी बॉम्बे इमिग्रेशनाक देवाक सांगलें तूं म्हाका पाव. होल प्रोसेस देवा तूं म्हाका पाव म्हूण मागलें आनी जस्ट 350 म्हजें सगलें जालें. हांव बरे भाशेन गोवा पावलो आनी इवनींग म्हाका मेल येयली RT-PCR रिपोर्ट नॅगेटीव म्हूण. हांव देवाक आर्गां आनी दिनवास दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागतां. हांव गोवासान उलयतां. हांव एवरीडे म्हजे मामी, भाव आनी गर्लफ्रेंडा पासत मागतां तांकां बायक चलयता तेन्ना राख आनी सांबाळ म्हूण. आनी हांव देवाक सांगतां तूं तांचे बराबर राव आनी बायक चलय म्हूण. एक दीस म्हजें गर्लफ्रेंड कामाक सावन घरा येतालें आनी ताका इवनींग 9 वचपाक जाय आसलें. ते घरा पावपाक 10 मिनट आसा म्हणल्यार ताच्या बायकाचो फाटलो टायर फुटलो. बट तें पडोंक ना आनी कांय जावंक ना. ते पासत हांव देवाक आर्गां दितां आनी दिनवासतां ताका राखलें आनी सांबाळलें म्हूण. आनी ते बरे भाशेन 9 पावलें. तशेंच एवरीडे देव म्हजे मामीक आनी म्हज्या भावाकूय राखता म्हूण हांव देवाक आर्गां दिनवासतां. आर्गां तुका जेजू, मुयमा तुका जेजू, हालेलुया हालेलुया. आनी हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या होल टिमाक आनी तांच्या फॅमिलीचेर सुभाव आशिर्वाद मागतां. पळय म्हज्या मोगाचेनू साम चॅप्टर 119 वर्स 71.
एकडे आमी वाचचे आनी पळया मुझेर आयलेले कश्ट बऱ्याक आयले मुझेर आयलेले कश्ट बऱ्याक आयले कित्याक हांव तुझे कायदे शिकूंक पावलो कित्याक हांव तुझे कायदे शिकूंक पावलो मुझेर आयलेले कश्ट ते म्हज्या बऱ्याक आयले केदाळे कश्टाद्वारे आमी भावार्थान घट जाता कश्ट आमचे जायते म्हणून म्हाका कित्याक कश्ट आयला कित्याक म्हाका हे प्रॉब्लम्स कित्याक म्हाका पिडा आयला हर एक कष्टाद्वारे आम्ही सोम्याची दैविक सकत अनुभव करू शकतले मात्र नाही कष्टाद्वारे पळय सिराक चॅप्टर 2 वर्स 1 2 3 त्या स्वतः सिराक चॅप्टर 2 वर्स 1 2 3 एकडे आम्ही वाचया म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तू आशेते वयस जाल्यार ताळणेक तयार राव फर्स्ट तुवें ताळणेक तयार रावंक जाय खंयची तेंते संवाद तुज्या जिवितान येवंदी ताळणी तुझ्या जिवितान जैत करूंक आज ट्राय केला रे तुझ्या पक्षान तुजो देव आसा मुखार प्रामाणीक काळज असो जा आनी थीर राव मुखार आनी विघ्नाच्या वेळार भिये नाका विघ्न आयल्ल्या वेळार तूं भिया नाका आज विघ्न येवंक धावा नाका हर एका सुवातेर आज जावफ्रो बोलमे विचारता लगी आनी कोणा धावा नाका विघ्नाच्या वेळार तूं थीर राव तुझो देव तुझ्या पक्षान आसा तुझो देव तुझ्या मोदे आसा तुझो देव तुझ्या सांगात आसा मुखार तुवें तुझे दीस सुखान संपोवचे तुझे दीस तुवें सुखान संपोवच्या खातीर ताका वेंग मार आज सगळं विघ्न कष्ट ताका वेंग मार आनी ताका सांडी नाका म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांचे खुरीस आमी लोटचे न्ही खुरीस मोगान आमी आपणून घेवंक जाय एक बाप्रवेची घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या मोगाचे न्हू एक फॅमिली अशी आसली की ते एका सुवातेर रावतली तांची आवय एका विलेजीन गांवांत रावतली सडनली मरण पावली ही दोगांय जाणां पूत सिटींत आसले सिटींत आनी विलेजीक वचूंक इवन बॉम्बे टू गांवांत गेल्ल्या बरी जायते लॉंग जर्नी इवन 600 किलोमिटर्स आनी हांगा कळ्ळ्या तक्षण तांणी नायट गाडी काडली आनी क्विकली मरणाक तिगी जाण भाव तेंच्या कुटुंबाचे सदे ती गेली एकूटाम सदांच आमचे मागणे आयकोन आसले आनी देवाची उतार बळवंत रितीन ह्या ट्रॅवलाक वता आसतना उत्साह पूत ड्रायव्ह करतालो घोव बायला आनी तेगा जाणां भुरगीं आसती ती बसून आसती गाडये भितर आनी म्हज्या मोगाचे न्हू ही गाडी गेली विलेजी पावता आसतना एक्झॅक्टली 4 मोर्न आसता जांफ्रो आनी त्या सुवातेर पावच्या पयले सुमार किलोमिटर्स फाटल्यान ह्या भुरग्यान गाडी काडटा आसतना एका सायड सर्वीस रोड म्हळ्यार मड रोड सर्वीस रोडार गाडी ताची मूव जाली आनी बापूय आवय आनी सगळी बोंब मारली कित्याक म्हणल्यार तूं आतां कितें करते मड रोडार आमचे हायवे सुकोवन गेले आनी आमकां वेळ पावोंक लेट जाता आनी हो भुरगो म्हणून डाडा भिया नाका आमी गुगल घालया गुगल मॅप घालया जर आमी डायरेक्टली थंय वचून पावता ना जाल्यार डॅडी हॉट टेम्पर जालो आनी तशी आवय बोमारी लागली आमकां वेळार पावोंक जायना ती पुरो हायवेर गेली आमी सर्वीस रोडार वता आतां फाटी गाडी काडूंक जायना कित्याक म्हणल्यार नॅरो रोड चडाकी कितें करचें कळोंक ना आनी कंटिन्यू मागून आसती ही येता आसतना एकच पळय सगळें डिस्टर्ब जाली भुरगो म्हणून लागलो मम्मी डॅडी आमी कंटिन्यू मागूनच आसता फांत्यार टावन तशें मागून आसता हांव आतां ह्या रोडार सर्वीस रोडार गेला जाल्यार देव आमकां खंयी बरी वाट दाखयतलो तूं कितें म्हणटा हायवे सोड हांगा सर्वीस रोडार सगळो खड्डो आसा वचूंक जायना जायते कश्ट मारता आमकां मोर्न मेळचें ना आमी मागणें केलां हर एक कश्टान देव आमच्या सांगात आसा हो भुरगो परतून म्हणटा की हांकां आयकूंक इज्जत तकल्यांत वचना ही रागानच आसात म्हज्या मोगाचे न्हू ती नॅरो वाटे मुखार गेलो एक्झॅक्टली 4 मिसाच्या पयले ही मोर्नां वचून त्या सुवातेर पावली भायर मिस जाले मोर्नाची रीत जावंक ही 2 गाडयो आणखी येवनात ही प्रॉपरली त्या दोनी गाडी येवनात आनी तांकां फोन केले फोन करतना म्हणटा की देवा गर्गा तुमकां देवान सेफली पावयला कित्याक म्हळ्यार आमी ज्यो धरली हायवे सगळो ब्लॉक आसा कित्याक एक्सिडेंट जाल्ल्या कारणातीर सगळो हायवे ब्लॉक आसा आमी आणखी हांगा सांपडून आसा आमी एटलिस्ट माती घालून की पावता म्हणलें आमकां दुबाव म्हज्या मोगाचे न्हू पळय हो भुरगो कश्टाच्या वेळा अनवराच्या वेळा ताणें म्हणलें देव आमच्या पक्षाक आसा
हे कष्ट आमचे आयले जावं कष्ट म्हणून म्हाका दिसता जावं फ्रो हे नॅरो वाट ही एक सर्वीस रोड जावं फ्रो ही एक फोंड आसता ती वाट आनी तूं वचून कश्ट मारता जाल्यार एकच फुडें हायवे तावन सायड सर्वीस रोड गाडी वेलास जाला ही देवाची मंडळ कित्याक आमी फांत्यार तावन येदो मातशें मागणें केलां देवच आमच्या कश्टांत आमकां वाट दाखयतलो हांगा म्हणटा पळया साम चॅप्टर 119 वर्स 71 म्हजे आयलेले कश्ट म्हज्या बऱ्याक आयले कित्याक हांव तुजे कायदे शिकोवंक पावलो म्हजेर जे कितें कश्ट येता दूख येता इरा येता पुरपूर नाका शांत रावा सगळे कुटाम आवय बापय आनी उरले भावी फुरफुरूंक लागले हो निमाणो भुरगो हो म्हणा लागलो की आमी मागणें केलां देव आमकां अर्देर सोडचो ना जावं आमचे कश्ट येयला आमचे प्रॉब्लम्स येयला आमी कांगाल जालो देदोसपा जाला आमच्या पक्षाक देव आसा देव आमकां सण सोडचो ना त्या विस्वासान ती मुखार गेली ते गुगलाच्या मॅप तांकां आदार दिलो आनी मुखार गेली देवानच त्या हायवे संपडून जो म्हणून तांकां देवाक उलो मारता तांच्या भुरग्यांक देवान राखून सर्वीस रोड व्हरून त्या आस्वातेर पावयले म्हज्या मोगाची दोनी गाडयो आयली केदाळा माती मोड्यार पडटा आसतना ही दोन गाडयो रावली ना मिस मेळोंक ना मोरनाचो उमो घेवंक मेळोंक ना मोरना हात लावंक मेळोंक ना ऑलरेडी थोडी माती त्या मोरनाचेर पडोवन जाला त्या जाग्यार पावली म्हज्या मोगाचे न्हू आज कितें आमकां देवाची तर म्हणटा पळया रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28 पळय रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28 आमकां आपूर बायन देवाचे तर म्हणटा की रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28 ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्या म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणी दिला तांकां सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडशे करतलो कष्टामध्ये सोंसणीक जमया कष्ट लोटूंक वेचे न्ही कष्ट म्हणजे नाका म्हण रोडचे न्ही कित्याक आमच्या जिवितांत कितें आयलें स्विकार करया बऱ्या रितीन बरें आशेचे कष्ट आसोंक जाय खुरीस केदाळांनी लोटूंक आमी ट्राय करून वचो खुर्साचो संदेश आमकां बरें शिकयता कश्टाद्वारी आमी बरेंपण पळोवंक आशेता केदाळारी म्हज्या मोगाचे न्हू म्हज्या जिवितांत कितलेय पुटी पळयलां हांवें कश्टाद्वारी हांव जायते शिकलां 94 नायट्स कोविडाच्या पयले आमी पवित्र सक्रामेंता मुखार राती 11 तावन 5 वरां बसता जाल्यार त्या कश्टाच्या परिस्थितींत कश्टाच्या आनी अनवराच्या दुखाच्या इराच्या परिस्थितींत आमी त्या सोम्याच्या मुखार बसता सोम्यान आमकां त्या सुवातेर एक वाट उक्ती करून दिली म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक कश्टाच्या आतां जेरिको प्रेयर आमी ह्या दिसांनी करनासा कालची रात तिसरी रात जावन आसा 7 नायट 11 to 5 o'clock पवित्र सक्रामेंचें आराधन तुमच्या खातीर सगळ्या संवसारांत करना आसा आमी त्या खातीर कितल्यो टेस्टमनी तुमी दिवन आसात कित्याक सोम्याची अगणी सकत आमी अनुभव करीत आसा त्या खातीर आमचेर आयिल्ले कश्ट बऱ्या रितीन स्विकार करूंक जाय कित्याक कश्टाद्वारे त्या सोम्याच्या मोगांत आमी एक जावंक शकता जेजूनच पळय म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका वेळार हर एका घडये शांत जालो कश्टांत जैत जोडून घेतले त्या खातीर आमकां म्हणटा की जुवा म्हणून शुभ अर्थांत भोव आपुरबायन देवाचे तर म्हणटा की हांवें ह्या संवसाराचे जैत वेला जुवा म्हणून शुभ अर्थ आमकां म्हणटा की हांवें ह्या सगळ्या वस्तूचेर जैत वेला पळय जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 म्हणटा की संवसारांत तुमकां खंत बेजारी आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचे जैत वेला हांवें संवसाराचे जैत वेला जैत तर व्हरतलो जैते वोत आमच्या सांगात आसा खुर्साच्या मरण पर्यंत तो खालतो जालो जेजून ओ खुरीस नाका म्हूण कितेंच लोटूंक ना पडल्लो खुर्साक परतून आपणूक घेतले म्हळ्यार कश्ट आमचे सगळे ताणें ताच्यात घेतला आमच्या जिवितांत हांव येवचो एकच वांटो कश्ट जावं फ्रो इराय बेजार आसकत काय जावं फ्रो आमी फुरफुरचे नाका हे सगळे कुटां फुरफुरू लागले जाल्यार हो तरणाटो भुरगो शांत जावन म्हणा लागलो आमी फुरफुरचे नाका आमी जिवंत देवाक उलो मारला तो आमच्या सांगात आसा आमच्या सांगात आसा पळय म्हज्या मोगाचे जावं फ्रो आमची वाट चुकल्या बरी जाता जावं फ्रो आमच्या जिवितांत आमी कांगाल जाल्ल्या बरी जाता पिडेक वळख जावन आमचो भरोसो सांडून बसता आज हर एक कश्ट आमी आपणून घेवया
कष्टांत हांव सुटका लाभयतलो कष्टांत बचवे लाभयतलो जेजू सदांच आमच्या सांगात आसा हर एक कष्टाच्या अनवराच्या विघ्नाच्या वेळा देवाक अर्घा दिवया सोम्या तू म्हाका शिकयते कितें तरी नवें आनी तू म्हाका दाखोवन दिताय तुजी वाट आमच्या दोळ्यांत धांपया हो सकाळचो वेळ आमी देवाक आज आमी देवाक अर्घा दिता आसतना आमचें जिवीत आमी सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया आज जाफर तूं कामाक गेल्ला थंय कश्ट आसा जाफर कितें दुरसवणेची उतरां तूं आयकूंक मेळटा तुका सोसूंक जायना तो चंचल जाताय कंगाल जाताय तुज्या घरांत शांती समाधान ना उणेपण नसकत काय तुज्या जैत वर्ते आसा प्रॉब्लम्स इरारे तुज्या जिवितांत जैत वर्ते आसा त्या सोम्याची अगणित काकूत आज मागून घे ताची पदवी अनुभव करया वेळा सोम्याची दैवीक सकत आज तुझे देवन येवं दी हर एक कश्टांत तुका सोंसणीक तो करूं दी प्रत्येक तरां कश्ट आयल्या वेळा आमी भरपूर नासतना बरा ते स्वीकार करूं तस पवित्र आत्मा आज आमकां आदार दिवं दी बळ दिवं दी कृपा दिवं दी मोगाळ इश्टा जेजू आज आमी तुका अर्घ दिता आसतना मागता ICUंत आसता वेंटिलेटर आसता मरणाचे तोंडीर आसता लास्ट स्टेजीर आसल्या कितल्या भुरग्यांची एग्जामी चालू आसात कितले भुरगे अस्कस जाला शिकोवंक मोडना कांगाल जाला आज कितल्या लोकांच्या जिवितांत सुसायड टेंडन्सी जीव काडया नकारात्मक चिन्ह आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसता फ्रो जेजू क्रिस्तच्या नांवान असले सगळे सगत काल्वारच्या कर्साच्या मळां पडूं दी आनी सोम्याची दैवीक सगत आमच्या जिवितांत देवन येवं दी पवित्र आत्म्याची कृपा सकत बळ आमची तो वळून येवं दी म्हणून आमी तुजेले परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्या न्हू हर एक कश्टांत आमी सोंसणीक जावया आनी सोम्याची दैवीक सगत आमी अनुभव करूंक शकतले कश्ट लोटचे नाका कितें खुरीस आमच्या सांगात आसो तो आमच्या सांगात आसूं दी खंडीत जावन आमी त्या दुधादुशी जातले विशेष एक मांडावळ हांव तुमच्या मुखार दवरतां ह्या ब्रेस्तरा ओपन आउटरीच आसतले भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक वडिलांक कित्याक म्हळ्यार आमी भुरग्यांचे आनी तरणाट्याचे मागणे एवरी फर्स्ट थर्सडे दवरतले ते इल्ले चेंज करना आमी एवरी मंथ एंडाक तरणाट्यांक भुरग्यांक तकल्यार हात दवरून मागणे एनॉयटिंग आसतले आनी म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तरा जनरली एनॉयटिंग प्रे आसतले म्हयन्याच्या ब्रेस्तरा सगळ्या म्हयन्या खातीर बेसांवाचो ब्रेस्तार आसतलो त्या खातीर उडास्तवरा म्हयन्याच्या एंडाक तरणाट्यांक भुरग्यांक विशेष मागणे तांचे तकल्या हात दवरून मागणे आसतले एनॉयटिंग प्रेयर म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा जनरल आशिर्वाद सगळो म्हयनो आशिर्वादाचो बेसांवाचो जावं मागणे आसतले त्या खातीर ह्या ब्रेस्तार म्हयन्याचो एंड 11 ब्रेस्तार भुरग्यांक तरणाट्यांक वडिलां पिडेस्तांक त्या सुवातेर घेवन येया ओपन आउटरीच आसतले सुकाय नासतना आमी त्या सुवातेर मेळया बँड्रा ईस्ट सेंट जोसेफ वर्कर चर्च 26 जानेवारी 26 जानेवारी सांजे 7 ते 9:15 पर्यंत हे आउटरीच आसतले 7 ते 9:15 मीस अर्घ वाकाणी आनी विशेष आराधन सुकाय नासतना येया फेब्रुवारीच्या 5 तारखेर गॉस्पल एकोज ऑफ जायन म्हणले ग्रुप गॉस्पल बँड तातूंत मिसाचे बलिदान आसतले विशेष आराधन पेकोणीचे मागणे आसतले तरणाट्यांक इंग्लिशान आसतले तरणाट्यांक आमचे डिवायन मर्सी टीम आनी आमचे फिरगस हांवें मांडून हाडटा आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू तरणाट्यांक विशेष आपोवणे आनी सगळ्या वडिलांकी ओपन जावन आसा आतांच तयार करा येया ओपन आउटरीच मेगा आउटरीच सगळे सुकाय नासतना ह्या कार्यक्रमात येया आनी सोम्याची दैवी सकत तुमी अनुभव करा आनी तशेंच म्हज्या मोगाचे होली लँड टूर पण आमी मोदें जाय तर कॉल करूंक जावना कित्याक आमचो डेट फिक्स जावन आसली आतां क्लियरली आमी तुमकां अनाउन्स करता ऑलरेडी अर्दी नांवां आमचे जावन जालात 4 दिसां भितर त्या खातीर आनी अर्द दीस नांवां बाकी उरलात मार्चाच्या 13 तारखेतावन 23 तारखे पर्यंत मार्च 13 to 23 इंग्लिशान मिस करूंक पाद्री आसात कोंकणीन मिस करूंक पाद्री आसात आमच्याच फिरगेचे फादर सेबेस्टीन आनी आसतले त्या खातीर कोणाक होली लँड टुराक वचूंक जाय बो अपूर्वाचे पैण आसा आमचेच डिवायन मर्सी टाउनस दयकर्ण येवंक आसता तुमी ह्या नंबराक क्विकली व्हॉट्सअप करा 8828470640 मोदें तुमकां फोन उखलूंक जावना आमचे आनी सारकें आमकां तुका रिप्लाय दिवंक जावना कित्याक म्हळ्यार
आमची डेट फिक्स नातली. आतां आमची डेट फिक्स जाला, त्या खातीर परतून तुमी वॉट्सअप करा. कोणी येवंक आसा, कितें कन्फ्युजन जालां तुमी वॉट्सअप करा. पळय 8828470640 ह्या नंबराक तुमी कॉन्टॅक्ट करात. आनी विशेष रितीन आमी तुमचे खातीर मागता हे 7 नायटान जेरिको प्रेयरान हर एका पेटिशन खातीर मागता. तसो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृप्यांनी भरून दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव आशिका मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हाका कॅम्पस प्लेसमेंटान काम मेळून नातिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशा थंय पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव केदाळे तें रिपीट करनच आसलें. म्हाका कॅम्पस प्लेसमेंटान काम मेळ्ळें. येदे व्हडले उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोमिया जेजू, ग्लाब तुका सोमिया जेजू, स्तुती तुका सोमिया जेजू, आराधन तुका सोमिया जेजू. हालेलुया हालेलुया. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. अर्गान तुका सोमिया जेजू. हांव कासरगोडतान उलयतां. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर्व बरेपणाक ताका अर्गां पाठोवंक आनी म्हजी साक सांगूंक हांव खुशी उरतां. साबार तेंपा पयले म्हज्या घरांत असचे समस्ये तशेंच फुडारा विशयांत चिंताप आनी एक बरो काम मेळचे खातीर म्हजें तेंस हांवें घाल्लें. आनी ब्रदर प्रकाशानी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागण्याचो एक बरोसो दिलो. आतां हांव एक बऱ्या कामार आसा. ह्या पासत देवाक हांव अर्गां दितां. म्हज्या घरांतले थोडे समस्या आसले ते उणे जावन आयल्यात. ह्या संदर्भी प्रत्येक रितीन म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी सगळ्या तांच्या टिमांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विंचणार आशिर्वादांनी देव तांकां भरून दी म्हूण सदांच म्हजें मागणें. मोगाल ब्रदर प्रकाश, तुमच्या मागण्याद्वारे जायत्यांच्या तोंडार देवाचे उतार तुमी घाला. शिकाप नातल्यांच्या तोंडारय आज देवाचे उतार आसा. ह्या पासत उरतो संतोष भोगता आनी हे मागणें आनीक विस्तारून दी. देव तुमचेर सगळ्या तुमच्या पंगडाचेर दाराल मापांनी आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागता. हांव गोवासान उलयतां आनी ही टेस्टिमनी लेट दिल्ल्या पासत हांव देवा कडेन बोगसणे मागतां. हांव 1 ऑक्टोबर कामाक लागून विजीट विजा मास्कट गेल्लो. 1 म्हयनो जाल्लो म्हाका काम मेळोंक ना. हांवें जायते कडेन म्हजी CV फॉरवर्ड केल्ली. 1 म्हयनो म्हजी विजा एक्सटेंड केली आनी म्हाका म्हजे मामीन आनी गर्लफ्रेंडान ब्रदर प्रकाशाचें लिंक दिल्लें. हांव त्या प्रेयरांक एवरीडे मॉर्निंग आफ्टरनून नायट मागतालों आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड एवरीडे रिपीट करतालो. म्हाका एक दीस आफ्टरनून प्रेयर करता तेन्ना हांव दिमी घालून मागतालों. म्हाका इंटरव्यू कॉल येयल्या पुरो आनी हांव सिलेक्ट जाल्या पुरो म्हूण. जस्ट तें प्रेयर करता तेन्ना 3 वरांच्या तेर्सा ब्रदर प्रकाश एक तेर्साचो हाण काम ना त्या भुरग्यांक भेटयता तेन्ना म्हाका कॉल येयलें आनी म्हाका आफ्टर 2 days इंटरव्यूआक आपयलो. म्हजो इंटरव्यू बरो जालो बट तेमी म्हाका कॉल करतले म्हूण सांगलें आनी कॉल करूंकूच ना. परतून सेकंड टायम विजा एक्सटेंड केली. हांवें होप सोडूंक ना. ऑन डिसेंबर 12 म्हाका दुसऱ्या हॉटेलान सावन कॉल येयलें मॉर्निंग आनी इवनिंग हांवें इंटरव्यू आन्सर केलो. तातूंत सिलेक्ट जालो. म्हाका मागीर सांगलें तुका विजा इंटरव्यू आमी कॉल करतले म्हूण. तेमी कॉल करूंकूच ना आनी म्हजे लागीं जस्ट 15 days उरले म्हजी विजीट विजा एक्सपायर जावपाक. हांव देवाक एकूच सांगलें जें कितें बरें तें तूं कर आनी देवाक सांगलें म्हजी विजा एक्सपायर जावची टायम जालो. म्हाका गोवाक वचपाक पडटा. म्हाका एटलिस्ट म्हजी विजा इंटरव्यू ऑन फोन केल्या पुरो म्हूण आनी म्हाका बरी सॅलरी डिस्कस केल्या पुरो म्हूण मागलें. आनी जस्ट ऑन 25 डिसेंबर क्रिसमसाच्या दिसा म्हाका देवान व्हडलो गिफ्ट दिलो. म्हाका कॉल येयलें आनी तेमी म्हाका सांगलें तूं गोवा वच, आमी तुका तुजी वर्क विजा कॉन्ट्रॅक्ट आनी टिकेट आपोवन दिता म्हूण. आनी म्हाका जी सॅलरी हांवें एक्सेप्ट करतालो तेज्या चड सॅलरी म्हाका तेमी दिता म्हूण सांगलें. हांव देवाक आर्गांक दितां आनी मुयमा दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव लुइजा. म्हजे 3 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयले सुवातेर म्हजी टेस्टिमनी म्हाका गळ्यांत गांठ येयल्ली आनी ती गांठ डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन करचें पडटलें म्हणून.
हांव मस्त भियेली आनी त्या वेळार हांवें तुमच्या टिमांक पेटिशन धाडलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी तें हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते रावलें आनी रोखडेंच म्हाजें ऑपरेशन बरे भशेन जावन हांव आतां बरी आसा. देवाक जावं आर्गां आनी होगळाप. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी म्हाज्या चेड्याची. तो भायर वचपाचें ट्राय करतालो बोटीर, पूण जायते प्रॉब्लम्स ताका येताले कित्याक ताजो वेट लेस आसलेलो म्हणून. हांवें तशेंच पेटिशन घातलें आनी तें मागणें ताणें युथाचे ग्रुपान पेटिशन घालून तें मागणें हें वर्ड ऑफ गॉड घेवन तो तें वाचून घेवन ताचेंय बरें जालें आनी तो आतां बोटीर वचोंक गेलो, शिपार जॉयन जालो. म्हजी तिसरी टेस्टिमनी म्हाज्या देडाची. ताका स्टोन प्रॉब्लम आसलेलें आनी अचानक ताका ती दूख चड जावन घेवन ताका बॉम्बे व्हेलो, हॉस्पिटलान व्हेलो आनी तशें ताचें ऑपरेशन जावन घेवन तोय आतां बरो आसा. देवाक जावं आर्गां होगळप आनी महिमा. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, ग्लोरी एंड ऑनर टू यू लॉर्ड जिजस. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक, सगल्या फादरींग ब्रदर्सांक आनी आख्ख्या तांच्या टिमा पासत बरें मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस.